कॉमेडीन मायर नाचो तियात्र म्हजो डॅडी ह्या तियात्राची गोल्डन जुबली आमी सेल्थम हांगासर सेलिब्रेट केली. भरपूर लोक आसलो आनी हाचे खातीर आमी रिपीट शो दवरलेलो आसा. तियात खबर जाता आमचो एक बरो इश्ट बाब केनथ हाणें आमकां आपल्या घरा व्हेले. आमचो भोवमान केलो, आमचो बरो सत्कार केलो, आमकां बरो येवकार दिलो, बरें जेवण केलें आनी थोडोसो वेळ आमी आकोच पंगड तांच्या सांगाताक आमी सारलो, बरो वेळ सारलो. हाचे खातीर बाब केनथाक आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी उरलेले शो आमचे बरे भाशेन जातले ही आमी आशा बाळगिता. Father. Excuse me. Father, चल. Start. आयज आमी सगळीं खुशाल जावया कित्याक आयज आमचे 50 शो जाल्यात म्हजो डॅडीचो आनी खेरीत भाशेन ह्या कुटुंबा खातीर आमी दिन वाचुया. माये मोगाचो येवकार आमकां दिलो, काय बरें ही सुवात मोगाची सुवात आनी हें काय बरें जेवण आमकां फावो केलां. देवाक दिन वाचुया सगळ्या बरेपणा खातीर आनी ह्या मागण्यांत आमी वांटो केल्या. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. जेजू मोगाळा, मोगाचें जेवण करता आसतना तुज्या 12 शिसांक तुवें एकठांय हाडले आनी खेरीत भाशेन तुजो मोग मोयपास तांची सवें दाखयलो. आयज खेरीत भाशेन उदारपणान ह्या घरांत आमी एकठांय जाल्या. एंटनी, मारिया, आसिमा, आलिशान आनी नेस्टन आनी केनथ ह्या आमच्या भावा भयणां उदेशी ह्या कुटुंबान आमकां माये मोगाचो येवकार फावो जाला. जशे भाशेन जेजून आपल्या शिसांक आपयले, तांकां आकारले, तांकां बरेपण दिलें आनी शिपडायले, तशेंच ह्या आमच्या भावा भयणांनी तोकूस घेवन हें जेवण तयार केल्लें आसा. जेजू मोगाळा, ह्या आमच्या भावा भयणांचेर तुजो सुभाव आशिर्वाद घाल. तांचे हात बोट ह्या जेवणांत आमकां रूच हाडटले आसा. आमकां मोगान शिवंक तुजी कृपा मागता आसतना सुखा दुखा वेळार, पिडे कोश्टा वेळार ह्या कुटुंबा सांगाताक राव आनी आमी मोगान हें जेवण शिवंक बेता आसतना तुजी कृपा, तुजें बळ आमकां फावो कर. आमच्या ह्या जेवणा उदेशी आमचे मदें बरें संबोन मांडू आनी आमचो वावर बरे तरेन सुफळायक पावूं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आंकवार मारिया जेजू सांगाताक सदांच आसली. सुखा दुखा वेळार, पिडे कोश्टा वेळार आपलो सांगात आदार दिलो. आंकवार मारिया आमच्या सांगाताक रावन ही रात बरे तरेन सारूंक आमकां आनी ह्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याक मारेचो आदार मागुया. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सुदो आनी सदैव तुजो आपूच येसू. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या बऱ्या वावराचेर आनी खेरीत भाशेन तोकूस घेवन तयार केल्ल्या ह्या जेवणाचेर आपलो सुभाव आशिर्वाद घालूं. आर्गां तुका सोमिया, आर्गां तुका दोनिया, आर्गां तुका, आर्गां तुका आतां आनी
सासनां तुवें म्हाका रोचलोय तुजो मोग करच्यात तुवें म्हाका पोसलोय तुजी चाकरी करच्यात तुवें म्हाका विचलोय सासनांत सुखाक पावच्याक तोरूय म्हाका फावो न्हय सोमया म्हाका फावो न्हय तोरूय म्हाका फावो न्हय सोमया म्हाका फावो न्हय आर्गा तुका सोमया आर्गा तुका दोनिया आर्गा तुका आता आनी सासना बापाची आणि पिताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन.